इवनिंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. तर आता जावंकला इवनिंग टाइम ओके. आणि आईनी ते तुमकां दिसता आसतलें मातशें पड्डो सगळो वयर काडून दवरला. म्हणल्यार काडूंक जाता न्ही बेगीन. तर मातशें पड्डो वयर काडल्यार न्ही मातशें उजवाड थोडो तरी चड येता. आणि आमचो पात्रांव हा किचनान आपले वयपाचें न्ही तेजें हें कोत्ता. म्हणल्यार आपले कामाक वयपाचें सेटींग करूंक लागला. म्हणल्यार चाव बी पिवन ओके. तर आतां हांव न्ही मातशें रावन पितलें चाव. म्हणल्यार कॉफी मन ना अशें आज बेगीन पिवपाचें. देखून चिंतलें मातशें न्ही सुसेगाद पिता म्हणून. भायर कोणूय नाय. म्हणल्यार आतां थंडी आसता न्ही भायर, विंडी आनी मागीर पावस. देखून कोण दिसनाय बेगीन चड भायर. नाजाल्यार तुमकां खबर आसा समरान आवाज आसतालो भुरग्यांचो खेळपाचो बीन न्ही बरें लागतालें. आतां ते आतां कांय ना, क्वायट अशें ओके. पात्रांव आतां कामाक गेलो आनी आतां हांव न्ही बसून पिता म्हाजी कॉफी ओके. व्लॉगांनी एक कॉमेंटाचो आन्सर दिवंक जाय आसलेलो गायज, पूण हांवें तें दिवंकूच ना. म्हणल्यार इसरलें फॉरगेटफूल मोनिका आहा न्ही तशें तें. तर म्हाका कितें कॉमेंट येयलेलें जाणा. म्हणल्यार म्हाजे घरान आनी पात्रांवच्या घरान, आमच्या दोगांयच्या घरान म्हणल्यार कितली सिबलिंग्स आहाय. तर पात्रांवचे तर तुमकां हांवें पयलीं सांगलेलें न्ही की तेजे 4 जाणां आहाय तेमी. पात्रांव सगल्यान व्हडलो आनी मागीर तेजे उपरांत आनी 3 जाणां म्हणल्यार 2 भाव आनी 1 भयण. आनी सगल्यांची धाकटो भाव आहा तेजेशी तर तुमकां हांवें मेळयलाच न्ही. म्हणल्यार ते शिपाची ट्रिपार गेल्ले जेरी न्ही सगल्यांचीच धाकटो भाव तेंचो ओके. आनी 3rd नंबर आहा भयण. आनी आमच्या घरान कितलीं जाणां हाय जाणा? एकूच गायज. आनी ते आहा हांव ओके. मोनिका म्हणल्यार म्हाजे कोण बी नाय. म्हणल्यार सिबलिंग्स कोण नाय. म्हणल्यार भाव भयण अशी कोण नाय. आनी हांव तुमकां सांगता न्ही बॉम्बेची भयण म्हणून ते म्हजे कझीन आहा. पूण न्ही आमी कझीन आसूनय म्हणल्यार हे रियल सिस्टराचे भशेन रावताय ओके. तर तशें. आनी तुमकां आवाज येता आसतलो न्ही किचनासान. म्हणल्यार हांवें ड्रायर लायला. ह्या दिसांनी कापडां भायर घालूंक जायनाय न्ही. पयलीं समर आसलेलें तेन्ना बरी कडक सुकून येताली भायर वतान कापडांनी. आनी आतां ड्रायरान घालूंक पडटाय. तर आतां घायलें हांवें ओके. सो आतां नेक्स्ट हे कितें आहा जाणा प्लॅन म्हाजे तकलीन. आमचे सोफाक न्ही बरे कुशन्स हाडपाचे. तर म्हाका प्लीज सजेस्ट कराय की आमचे सोफाक हाचे तुमकां सारके दाखयता राव व्यू. ते गायज म्हणल्यार म्हाका न्ही तुमचेशी सजेशन जाय ओके की आमचे सोफार न्ही खंयचे कलराचे कुशनाचे ते बरे पडटले. आतां म्हाका खबर ना तुमकां कलर सारको दिसूंक लागला काय ना तो. म्हणल्यार दीस उजवाड्याचो न्ही बरें दिसता. म्हणल्यार सारकें क्लियरली कळून येता. म्हणल्यार सोफा एक्झॅक्टली खंयचे शेडीचो आहा तो. तरी पासून न्ही तुमी तर दीस उजवाड्याच येयला आमचो सोफा तो तुमकां आयडिया तर आसतली. तर म्हाका सांगायचें हा की खंयचे कलराचे कुशन्स न्ही आमच्या सोफाचेर बरे पडटले ओके. आनी तुमी म्हाका सजेस्ट कराय. आनी जेन्नाय हांव कुशन घेवंक वयतलें न्ही तुमचें सजेशन हांव म्हाजे मोतीन दवरतलें ओके. म्हणल्यार लास्ट टू लास्ट टायम आमी आयकॅन गेलेली से तेन्ना हांवें कुशन चूज केलेलें. म्हणल्यार ते येलो कलराचे आसलेले ओके. पूण कितें जाणा थिंगा म्हाका जाय आसलेली अशें सो अशी म्हणल्यार 5 ना 6. तर थिंगा तितले क्वॉन्टिटीन आसूंक ना. म्हणल्यार खंयचे कलर म्हाका लायक जालेले से ते क्वॉन्टिटीन आसूंक ना. म्हणल्यार शॉर्टेज आसलेली म्हणून घेवंक पावूंक ना हांव. मागीर चिंतलें नेक्स्ट टायम घेया. आनी मागीर ह्या फाटी गेले तर मागीर ती त्या सेक्शनान कांय वचूंक नाय. आमी गडबडीन पोत्तून येयली तुमकां खबर आहा न्ही. म्हणल्यार टायम जालोलो आयक्या बंद जावपाचो म्हणून. तर आतां चोया आतां नेक्स्ट टायम केन्ना वयतलीच तेन्ना घेया म्हणटा कुशन आमचे सोफाक ओके. आनी तुमी म्हाका सजेस्ट कराय तेन्ना उसर कलर खंयचो बरो दिसतलो तो ओके. तर तशें. आनी आतां हांव कितें चिंता जाणा आतां हो व्लॉग न्ही हांव हिंगा हें कोत्ता पॉज कोत्ता एंड कोन्ना ओके. आनी तुमचेशी हांव मेळटा फाल्यां सकाळीं. गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर आतां हे फ्रायडे मॉर्निंग म्हणल्यार आमची हॅपी मॉर्निंग सांगपाची न्ही. फ्रायडे म्हणल्यार तसले खबर ती. आनी तुमकां ऑटोमॅटीक खबर पडटा की हांव कामांकूच वचूंक नासला आसतलें आनी खंय वयतलें मॉर्निंगान तसली खबर. पात्रांव गुड मॉर्निंग सांग. हॅलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. म्हणून आज फ्रायडे विकेंड येयलो मोठा. होय. तर मोनिकाचे जेवण तयार करता. होय. आनी हिंगा किचनान येयले न्ही ते विंडोचे लागून तोंड शायन जाता पात्रांवचे. सारकें दिसना असो काय नजो. तुमकां आयकूंक मेळ्ळें पुरो न्ही तेजो आवाज. हय हिंगाचो हे आज तर मातशें दिसूंक लागला. पूण खबर ना भायर थंडी आहा की कितें आहा तें. पयलीं इस्कॉलाक वचूंक रेडी जाला. ते डेट्साक न्ही अशें कट कोत्ता आनी तेजे भितर पीनट बटर घालता आनी खाता. गे गो बस यू प्रेज द लॉर्ड. यू टेक केअर. प्रेज द लॉर्ड. चल बरें कोण ओके. बाय बाय बाय.
बारेसे जप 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 मारूंक लागला दारू उगडले तशें. तर आतां पयलीं गेले न्ही हांवूय आतां आपले कोत्ता म्हाजी सेटिंग कोत्ता आतां कामाक वयपाची. आनी बेलिनान म्हाका लास्ट टायम हेय कमेंट केलेले की यू वर लॉस्ट फॉर 2 days म्हणून. तर सारकें न्ही हांव केन्ना केन्ना 1 नाजाल्यार 2 दीस मुसोन न्ही लॉस्ट जाता म्हणल्यार गायब जाता. ओके कितें जाणा हांव न्ही चिंता म्हणल्यार कितें तरी घालूं म्हणून हांव वयता कामाक आनी कामासान डायरेक्ट सांजेर येता न्ही मागीर कांय कॉन्टेंट मेळना गायज. म्हणल्यार तुमकां खबर आनी मागीर सांजेर येवन आनी कितें मेळटलें तेच मागीर सान आनी रात जावपाची आनी मागीर रातचे आनी कितें दाखयतलें हांव तेसली खबरो म्हणून न्ही केन्ना केन्ना हांव गायब जाता म्हणल्यार लॉस्ट जाता बेलिंडाच्या हिसपान. ओके तर बेलिंडा आनी तूं म्हाका मिस करता म्हणून सांगतालें न्ही तर न्ही हांवूय तुमकां चड मिस करता. पूण कितें करपाचें सिच्युएशन अशें जाता न्ही की म्हाका सदां सदां व्लॉग घालूंक मेळना आनी जितलें म्हाजें जाताचे तितलें हांव घालता. ओके तर तेशें तर आतां न्ही तेशें म्हणून म्हजो टायमूय जावंक येयलो कामाचो. तो फटाफट पिता पात्रांवची स्पेशल टी आनी वयता कामाक. ओके आनी हांवें तुमकां दाखोवंकूच ना आज आमची स्पेशलिटी कितें आहा ती जेवणाची. से गायज हें आहा बोंबील चिली फ्राय. ओके से हांवें फटाफट सकाळीं मारला ती उठोवन म्हणल्यार कोडी हा तेजे बरोबर न्ही ही बोंबील चिली फ्राय इज इनफ सांगपाचें. ओके तर ही मारला आनी शीत आनी कोडी हा हेजे बरोबर तर जातलें आमचें दनपार निकोडटलो सुसेगाद. ओके आनी हिंगा आनी आमचे भायर न्ही बीन कलेक्शन येयला गायज तेमी आनी म्हाका लेट करूंक हाय से वसूंक लागलाय तेमी. आनी आमचो पात्रांव आत्तां येयला पार्किंगाक लावंक लागला सारके टायमार पावले म्हणल्यार हांव. 2 बश्यो लायनीन येवंक लागलायचे. एक गेली आतां फाटल्यान फाटल्यान दुसरी येवंक लागला. जाम कित्याक जावंक लागला त्या लायनीन थिंगा लायट आहे म्हणून ती एक लायट घालून दवरला न्ही तेमी धाकटीशी हे दिसांनी देखून आमकांय लेट जाता केन्ना केन्ना ते लायटीक लागून. ट्रॅफिक ना होय नाजाल्यार नॉर्मली त्या सायडीक ट्रॅफिक आसता थिंगा नाच. चल पात्रांव फाकान वचून बसया. गुड इवनिंग. तर ते आतां कामासान येयले आनी फ्रेश बिणी जावन न्ही म्हळ्यार न्हावंक ना खाली फ्रेश जाला कित्याक जाणा आज हांवें चिंतलां आज सगळें काम करतलें आनी मागीर सुसेगाद न्ही न्हावतलें धुयतलें म्हणल्यार आतां एका सगळ्यांक न्ही म्हाका सॉर्ट आवट करूंक जाय म्हणल्यार सगळें सारकें आपल्या जाग्यार घालूंक जाय आनी थोडी वस्तू न्ही आतां म्हाका लागतली. आनी म्हजे फ्रेंड आहाचे तुमकां एक फावटी हांवें मेळयलेले म्हाज्या ब्लॉगान ताका न्ही हांवें जेवणाक आपयलां म्हणल्यार जेन्ना सावन आमी घर घेयला न्ही तेजे गोंयान आमचें घरूच सोंग ना जायते दिसा सावन चिंताले तेमकां न्ही आपोव म्हणून अशें जेवणाक आनी तेच हितून न्ही बाण्यान तेमी हे आमचें घरूय सयतलें न्ही तेच ते. तर आनी ते फ्रेंड न्ही म्हाजे बेस्ट म्हणल्यार ते फ्रेंडां आसतायचे अशे फ्रेंडाचो जायते आसताय पूण खंयची फ्रेंडां आसतायचे म्हणल्यार तेमकां हें सांगूंक जाता की फ्रेंड इन नीड इज अ फ्रेंड इन डीड. तर ते म्हाजे तसले फ्रेंड. ओके तर चिंतले तेका न्ही आपयता म्हणून फाल्यां आनी तेका हांवें ऑलरेडी इनवायट दिला. ओके आनी फाल्यां तेमी गोडेक दनपारा येयत ओ गोडेक सांजेर येयत म्हणल्यार डिपेंड आसता तेजे घोवाचे कामाचे वयर न्ही तर तेशें ते. ओके पूण न्ही हांवें चिंतलां आतां हांव चिकनाचे बिर्याणीचे कितें आहा ते सगळें मॅरिनेट करून दवरता आनी मागीर फाल्यां सकाळीं न्ही सुसेगाद मागीर बिर्याणी करूंक जाता नाजाल्यार सगळी घाई जाता न्ही तेशें ते. आनी तर चलय आतां तुमकां दाखयता पात्रांवन कितें हाडून न्ही हिंगा आपटोन गेला तो कामाक म्हणल्यार आज फ्रायडे न्ही आज बेगीन वचूंक पडटा तेका तर ऑलरेडी तो म्हाका न्ही भायर मातशें पावून गेलो कामाक. ओके से गायज हितून न्ही आतां म्हाकाय खबर ना कितून कितें आहा तें म्हणल्यार टोमॅटोज हाय आनी बनाना कस्टर्डाक बनाना हाय आनी लेमन बिणी हाय हितून हे सगळें न्ही हांवें तेका म्हाजे लंच टायमान लिस्ट बरोवन धाडलेलें थ्रू वॉट्सॅप तर तेणें त्या हिसपान सगळें हाडून दवरला. ते कर्ड हा हे कर्ड हा आनी हे ऑनियन्स काबार जालेले हितून म्हाका दिसता हे मिंट लीव एंड कोरिएंडर लीव आसतली तर ताका सगळ्यांक न्ही हांव सुसेगाद सॉर्ट आवट कोत्ता. ओके आनी बिर्याणीची तयारी न्ही स्टार्ट कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां. Ma, what are you doing?
मातशें कचरो पडला न्ही ते काडटा फाल्यां आंटी तेमी येवपाची आयली म्हणून ओके मातशें क्लिनींग कोत्ताले काय तो म्हणल्यार फाल्यां म्हाजे फ्रेंड येवपाचें तुमकां सांगलां न्ही मातशें हिंगा क्लीन दिसूंक जाय न्ही कोण येयले रावचे घर मातशें चकाचक दिसूंक जाय तशें तर वेदर इतलो हें ना म्हणल्यार थंड ना देखून हांव विदावट कोटूय न्ही अशें भायर उबें रावंक जाता म्हाजेशी म्हणून चितलें मातशें न्ही हिंगा वयले वयर अशें मातशें न्ही क्लिनींग करून घेता म्हणून ओके आनी बरो आहा वेदर अशें दिसता भायरूच बसपाचें म्हणून पूण पात्रांव आनी कितें करपाचें आतां तें कोण काडटा आनी मागीर तुमकां मेळटा किचनान ते बिरयानीचें सगळें प्रिपेरेशन करूंक जाय न्ही तर तुमकां किचनान मेळटा ओके बाय तर आतां पली येयला म्हाका हेल्प करूंक गुड इवनिंग गायज कशी हाय तुम्ही तर ते आयनी हिंगा हे बिरयानी मसाला केला गाईज होम मेड ओके तर आतां एका न्ही बरो असो तव्यार म्हणल्यार हितून आमची कायलीन रोस्ट करून न्ही थंड करूंक घायला आतां एक पाटी हो थंड जाले उपरांत न्ही वांटले एका तर आतां हिंगा चिकन धुवन न्ही दवरला आतां एक पाटी तो मसालो हाचे तो थंड जाले उपरांत ताका वांटले आनी मागीर स्टार्ट करतले आमचे चिकन मॅरिनेशन ओके तेन्ना मुसोर न्ही पिता म्हाजी कॉफी खंय आहा म्हाजी कॉफी आनी आज न्ही हांव फर्स्ट टायम अशें घरान बिरयानी मसाला करून बिरयानी करूंक लागला नाजाल्यार ऑलवेज न्ही ते रेडीमेडूच घालताले हांव बिरयानी मसाला पूण फर्स्ट टायम न्ही अशें करून चेया म्हणटा सांगता न्ही अशें घरान करून केल्यार म्हणल्यार मसालो न्ही बिरयानी मसालो अशें घरान रोस्ट करून वांटून घायल्यार न्ही बरें आनी टेस्ट येता म्हणून बिरयानीक तर चेया कट्टले फाल्यां ओके तुमकांय दाखयता हांव तर सगळ्यान पयलीं न्ही हांव कितें घालतलें जाणा सॉल्ट जाल्यार घालया म्हणटा आनी हांव अशें स्पुनान घालची ना हांव न्ही हातीन घेवन घालतलें म्हाका न्ही हातीन घेवन घालपाचें सो हें आनी म्हाका बरें लागता ओके तर आनी थोडें घालया म्हणटा हें घायलें मागीर घालया जिंजर गार्लीक पेस्ट एक 3 टेबलस्पून भरून घालया ओके आनी आतां घालया सम पावडर्ड मसालाज लायक देगी मिर्च पावडर ओके MDHचो हावो थोडीशी टर्मरीक पावडर 2 टेबलस्पून भरून न्ही कोरिएंडर पावडर ओके आनी एक घालया आतां घालया स्टार ऑफ द डिश म्हणपाचें ओके म्हणल्यार बिरयानी मसाला होम मेड बिरयानी मसाला तर हो आनी हांव 2 स्पून भरून घालता गायज ओके चेया कशी जातली फर्स्ट टायम हांवें न्ही होम मेड बिरयानी मसाला केला बिरयानी करूंक ओके तर हो घायलो आनी मागीर घालया होच एक व्हडलो लेमन हा तर आख्खो पिट्टा ओके तर गायज हितून न्ही हांवें आनी एक लेमन पिळून घायला आनी थोडोसो न्ही जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी घायला ओके म्हाका मातशें न्ही अशें दिसतालें की उणो पडला म्हणून तर आनी थोडोसो घायला तो चिकनाचे क्वॉन्टिटीचे हिसपान न्ही सारकें आहा आतां एवरीथींग ओके आनी आतां एका बरो मिक्स दिता आनी मागीर मेळटा तुमकां चिकनाक न्ही हांवें बरें मिक्स केला ओके आनी आतां तुमी चिंतेली जस्ट इतलेच वस्तू घालपाची काय म्हणून पूण ना गायज हितून न्ही आनी वस्तू पडटली पूण ते हांव आतां घालची ना कित्याक जाणा आतां हांव एका ओवरनायट दवरपाचें आहा न्ही म्हणून तर तितून आनी 2-3 वस्तू आनी पडटली ते हांव फाल्यां सकाळीं घालतलें ओके आनी घालता आसतना तुमकां डेफिनेटली दाखयतलें आनी आतां एका कितें करता जाणा हांव कवर करता आनी फ्रिजीन दवरून सोडटा ओके ओवरनायट न्ही बरें मॅरिनेट जातलें चिकन आनी दुसरी वस्तू घालता आसतना न्ही तुमकां दाखयतलें पूण आतां न्हू ह्या व्लॉगान न्हू फाल्यांच्या व्लॉगान म्हणल्यार नेक्स्ट व्लॉगान आनी आजचो आमचो धाकटो असो व्हिडिओ तुमकां लायक जालो जाल्यार न्ही लायक कराय शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब कराय पोतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन एक बरें कितें कॉन्टेंट घेवन टिल देन टेक केअर एंड बाय आनी फाल्यां बिरयानी खावंक याय म्हणटा हय पयलीं रावला बिरयानी फाल्यां खावंक न्ही गो हय